सरपंच आयज हो हें जाला तो वन महोत्सव आणि प्लांट सॅपलिंग डिस्ट्रीब्युशन प्रोग्राम जाला तो तेज्या बाबतीन सांग. आयज हो आमच्या हांगा गोवा गोट समाजान हो हांगा आमकां प्रोग्राम केल्लो आसा तेन्ना आमी सगळे हांगा जमलेले आसा तेन्ना हे झाडां ही वाटपाक हें केल्लें आसा. हे एक झाड एक आवय कशी म्हणून ही हे केली रोवपाक जाय कित्याक आयज हे झाडाचो उत्पन्न आमकां खबर आसा. आयज झाड म्हणजे कितें आयज झाड हें औषधीक आमकां हें दिता सपोर्ट दिता औषध मेळटा आमकां झाडां पासत आनी झाडां पासत आमकां फळांय मेळटा आनी अशीं झाडां आमी जर रोयलीं जाल्यार आमकां फायदो आहा. आनी ह्या झाडांचो आमकां पावसाचे जीं झाडां आमी रोयलीं जाल्यार आमकां पावसाचो लागून आमकां ताका फायदो जाता कित्याक आयज झाडां नासल्या कारणान कमी जाले शिवाय पावसाचें प्रमाण कमी जाल्लें आसा. तेन्ना आमी फुडार चिंतूंक जाय कित्याक ही झाडां म्हणजे हे आमचे आवय बापूय जसो आमकां सांबाळून व्हरता तशी ही झाडांय आमकां आवय बापा भाशेन सांबाळटा. आयज एक उदाहरण सांगपा म्हणल्यार माड हो झाड पळय आसा तो माड आमकां कितले तरेन फायदो दिता. कसो फायदो दिता आमकां घर बांदपा तेन्ना आतां म्हणटू आमी प्लास्टीक घालता तेन्ना माड आमकां चुट्टां दितालो आनी आमकां आसरो दितालो आनी त्या आसऱ्यान आमकां खूब फायदो जातालो. माडाचे वाशे मेळटाले आमकां माड हे केल्या उपरांत ते माडाचे वाशे कौलाक घालूंक मेळटाले तेजी फोंडां मेळटालीं फोंडां कौलाक घालूंक मेळटालीं आनी माडा पासत आमकां कातो मेळटा सोण्णां मेळटा सोण्णां पासत आमकां दोरी तेजी रशी मेळटा. अशी ही झाडांची खूब फायदो जाता. आनी आमकां नाल्ल मेळटा माडा पासत नाल्लांचो आमकां भरपूर आमकां फायदो जाता कित्याक आमकां जेवणाक बिवणाक सगळें यूज करपाक जाय. तसोच आमकां माडा पासत नाल्ला पासत आमकां तेल मेळटा तेल हें आमकां खूब उपयोगी पडटा. अशें ही कांय अशीं झाडां आसा थोडीं फळ देणारी झाडां थोडीं झाडां रानटी झाडां आसतात तिजोय फायदो आसता थोडीं फुलांची अशें प्रत्येक झाडाचे वेगवेगळे तरेन वेगवेगळो फायदो जाता. तशीच एक भिरण एक झाड आसता भिनी पासत आमकां आमटाण मेळटा सोल मेळटा ते सोला पासत आमकां जेवणाक यूज करपाक तरी एक बरें हें जाता फायदो जाता. तशेंच ते तेलाचे तेजे पासत बियो आसता ते बिया पासत आमकां तेल मेळटा तेल काडल्यार तेल मेळटा आनी तेला पासत ते वाडटात ते सगळें यूज जाता. हांव चड उलयना हांव म्हाजे 2 शब्द पूण झाडां ही आसूंक जाय ही जशें आमकां आवय बापूय सांबाळटा तशें आमी झाडां सांबाळूंक जाय आनी फुडार बरो करूंक जाय. थँक्यू. केशव तुम्ही प्रेसिडेंट गोवा गौड समाजाचे प्रेसिडेंट तर तुमचे एक 2 उतरां सांगा हेजे बाबतीन प्लांट आतां सॅपलिंग डिस्ट्रीब्युशन केला तेज्या बाबतीन. आमी थँक्यू म्हणटा करमळे हेका पंचायतीक आनी आमच्या सरपंच पळय आनी आमचो कलीग म्हाजो भुवनेश्वर पंच ताका थँक्स म्हणटा तेंच्यांनी कॉपरेशन आमकां केलें भरपूर म्हणल्यार झाड वाडपा खातीर जागा आमकां एवेलेबल हांगा तेंच्यांनी दिली आनी प्लस आमी हो आमचो पोरू आमी 2-4 कडेन सॅम्पलींग केल्लें कुमारजुवा गावण्या बांदोड्या गेल्लें अंदू आमी हांगा करमळे केला कळ्ळें न्ही. आमी एकूच प्रोग्राम केला पूण पोरू आमी 4 कडेन डिस्ट्रिब्यूट केल्लें तें आनी अशें आमचें काम चालूच आसा. आतांच न्ही अशें आमी 1 वर्स आतां आमचें ही संस्था स्थापन जाल्यार 2 वर्सां जालीं प्रोग्राम हे आमचे कंटिन्यू चालू आसा. आमी पयर बोमा सीड्स सप्लाय केल्ली आनी सीड्स रेनकोट सारें खत ते सगळें दिल्लें आमी तांकां पयर दिलें ते 8 दीस जाले. अशे तरेन आमचे प्रोग्राम चालूच आसता आनी आमी थँक्स म्हणटा हे पंचायतीक कॉपरेट केल्ल्या बद्दल. थँक्यू. आयज आमी कारंबोली पंचायतीन आहा वन महोत्सव सेलिब्रेट करता हांगासर आनी डेप्युटी सरपंच रेश्मा आयज तुमी हें केलां वन महोत्सव सेलिब्रेट केला आनी झाडां दिल्या लोकांक सांगूंक शकता हेच्या बाबतीन. आज आमी हांगासर गौड समाजाचे तर्फे वन उत्सव सेलिब्रेट केल्लो आसा आनी आमकां लोकांचो तसो बरो प्रोत्साहन मेळ्ळा. लोकांनी झाडां आमची वेल्ली आसा आनी आमी लोकांक सांगूंक सोदता की झाडां लोकांनी लावपाक जाय कित्याक झाडां नासल्यार आमकां हांगासर वारें ना कांय ना जाता. ओके. आनी झाडां आहा पळय ती कोणें दिल्या तुमकां? गौड समाज आनी कहली झाडां? आंब्याची दिला गांवचे दिल्ले आसा पेरां दिल्ली आसा चिकू दिल्ली आसा. ओके. म्हणजे हें जे फोडां जाता पळय तसलीं झाडां फोडां आनी ही आतां कितले केले लोकांचो प्रतिसाद तुमी जायतो आहा म्हणल्यार कितले सुमार येयल्या लोकांनी? 100 लोकांनी व्हेल्ले. ओके ओके. आनी झाडां लावपाचें म्हणटा पळय तें ओहली हेका ओपन स्पेसीर बाकीचें तुमी हें प्रोग्राम करपाचें आहा लावपाक ओपन स्पेसीचेर तुमचे पंचायती हय म्हणजे ना केन्ना हे करपाचें आहा न्हू. बरें तुमचें नांव सांग? अरविंद गावडे. ओके. आमी फावंडर मेंबर गोवा गौड समाज. ओके. हो प्रोग्राम आतां तो तुमी केला पळय तितून तुमचो हेतू कितें आहा?
आमचो हेतू इतलोच आहा की आता जे आम्ही पर्यावरणाचे एक तर आसा फर्स्ट वीक सध्या आमचो वन महोत्सव वीक चालू आसा आणि दुसरें म्हटल्यार आमचे माननीय पंतप्रधानांनी जे अपील केल्ले आसा की आपल्या आवयच्या नांवान एक झाड लाया ते प्रमोट करपाचो तसंच आमच्या जाणट्यांनी जे आमचे पर्यावरण राखून दवरला आसा तेच आता नवे पिढयेक कशें सांबाळून दवरचें एक तेच्या संदर्भान हो एक प्रयोग आसा एक प्रयत्न आसा की नवे पिढयेच्या हातान ही फुडली कार्य सोंपोवपाचें. ओके आता तुम्ही हें दिलां पळय फकत फ्रूट बेरिंग दिलां तुमी फ्रूट बेरिंग म्हणजे फळांचें दिलां तर आतां ही पळय हें आहा ओपन स्पेसी भासता तोखली ते केन्ना तुमचो कार्यक्रम केन्ना जावपाचो आहा? तसो आमचो रोखडोच जावपाचो आसा ओपन स्पेस कित्याक आमच्या सगळ्या गांवांनी ज्या जाग्यार आमचे मेंबर्स आसा ते इंडिव्हिज्युअल लेवलार सुद्दां आमचे हे कार्यक्रम घडयत आसा वो आतां आमी करमळी पंचायतीच्या पावलान त्यांच्या जोड पावलान हो कार्यक्रम हांगासर आयोजीत केल्लो. ओके आनीक ही पळय ती झाडां दिल्या पळय ती तुमी दिल्या न्हू तुमी गौड समाज आमचे गौड समाज आनीक कितलो खर्च कसो तुमकां येता हें करपाक डिस्ट्रिब्यूट करपाक? डिस्ट्रिब्यूट करपाचे आमी इंडिव्हिज्युअल लेवलाचे आमी एफर्ट करून घेतला आणि आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान आमी ही झाडां घेतिल्ली आसा सादारण 300 सॅपलिंग्स हाडलेले आसा जी हांगासर आतापर्यंत 150 लोकांनी व्हेल्ली आसा सरपंचान सांगला. आनी ही आहा पळय ती नॉर्मल ओ ती हें म्हणजे नॉर्मली जी आमची गोंयान जाता पळय गोंयान जाता भायली म्हाका कांय ना हिंगा कवा ते आसा आणि बाकीची गोंयान जी आमची नॅचरली जाता ती झाडां. माझे नाव ॲडवोकेट भुवनेश्वर फातर्पेकर हांव करमळे जो पंच मेंबर जो आयचो जो कार्यक्रम आमी घडयला हो गोवा गौड समाज यांनी आमकां 1-2 वीक पयलीं सांगलें की तुमच्या गांवांत आमी ह्या परिसरान झाडां वाटपाचे आमी कार्यक्रम करता. तशेंच तेंच्यांनी गोवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट डेप्युटी कन्झर्वेटीव सॉयल इरोजन यांच्या पावलांनी ही आयज आमकां झाडां लोकांक प्रोवायड केल्ली आसात. कमीत कमी 500 झाडां तेंच्यांनी हाडलेली आसात आणि आज कमीत कमी इतको मोठो पावस आसतना सुद्दां आमकां इतको लोक जमिल्लो मेळ्ळो कारण लोकांक आमचे करमळे गांव हो शेतान भाटान नटलेलो आसात आणि लोकांक आजून आमच्या झाडांगेर खूब प्रेम आसा तरी पूण तिका हो पावस सुद्दां तिंकां हाडूंक शकलो ना आणि कितको लोक सुद्दां येवन हांगा तेंच्यांनी एक एकट्यान आपल्या कावते म्हणून न्हू आंब्याची सगळी भशेची झाडां येयल्ली आसा तरी पूण आनीक थोडो लोक येवपाचो आसा. हांव तशेंच गोवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तशेंच गोवा गौड समाज हेजे गोवा गौड समाज यांच्या ऑर्गनायझेशनाक थँक्यू म्हणटा कारण आमच्या गांवांत परिसरान केल्लो आसात. आमी वार्षिक विलेज पंचायत कारांबोली वन महोत्सव साजरो करतात आणि आमचो बऱ्या मोठ्या प्रमाणे जर 1000-2000 अशी झाडां वाटपाचो एक मोठो कार्यक्रम आमी लास्ट विकाचो जुलयान नाजाल्यार फर्स्ट विकाचो ऑगस्टान करपाचें अशें ठरयल्लें आसा. तेन्ना आमी लोकां कडेन परत एकदां प्रतिसाद करता की आमी स्वता सगळ्यांनी इनिशिएटीव घेवपाक जाय की आमी झाडां ही कशी टिकयतली आमच्या फुडल्या पिळयेक आमी परिसर कसो दवरतलो ही आमी एक यूथ आणि की विलेज पंचायत कारांबोलीन सगळे सैमान आमी मेसेज दिवंक सोदतात. तशेंच आमच्या मदीं आमच्या वांगडा आसात करमळे गांवचे पंच सदस्य राजेंद्र नार्वेकर बाब आणि बाकीचे पंच मेंबर म्हणून हांव सगळ्यांचे धन्यवाद करतात आणि थँक्यू. ही पळोवंक शकता तुमी झाडां ही पळय सगळ्या भाशेची झाडां हिंगासर आहा आनी ही गौड समाज म्हणटा पळय गोवा गौड समाज आणि हांगासर हांकां दिलेली आहा ही झाडां आनी कावते आहा पेरी आहा आंब्याची आहा आणि लोकांनी ऑलरेडी आपल्या घरा ही ऑलरेडी येयलेली आहा आनी पळय ही ती झाडां म्हणजे ही सगळीं फळांची जाता पळय तसलीं झाडां. वन महोत्सव जुलय 1 ते जुलय 7 आमच्या इंडियन मनयतात आणि आज जुलय 7 तारीख आहा आणि ताका लागून ह्या निमतान हांगासर हे वन महोत्सव प्लांट डिस्ट्रिब्युशन प्रोग्राम जाल्लो आहा.